Like, subscribe, and get notified. आमचो गोयचो सीएम गोयच्या लोकांकडे राजकारण करता हो मुद्दो तेन्नाच थंड करूं येता आसलेलो. म्हाका सांग 2 म्हयन्या पयलीं जो इशू थंड जातालो तो आतां इलेक्शनान कित्याक थंड जालो? इलेक्शनान कित्याक थंड जालो? तूं हो मुद्दो पॉलिटिसायज केलो आनी इलेक्शनाक यूज केलो हो मुद्दो. गोयच्या सीएमान हो मुद्दो इलेक्शनाक यूज केलो. कितें आयज जेन्ना कोर्टाची फाल्यां कोर्टाची डेट आहा तेचे 2 दीस पयलीं डिसिजन येता म्हटल्यार खंय ना खंय तरी हेतून राजकारण दिसता. खंय ना खंय तरी आतां इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट लागला त्या टायमाचेर तुमी हें सगळें करता. म्हाजी जाल्यार तुमचे कडेन एकूच रिक्वेस्ट असली बुरशेपणां करूं नाका आनी अशे लोकांच्या सेंटिमेंट्सां वांगडा खेळो नाका, गोंयकारां वांगडा खेळो नाका. हांवें पळयलां आनी नोटीस केलां सगळे इंडियेचे जे सीएम आहा न्हू ते आपआपले लोकांक प्रोटेक्ट करपाक झगडटा. तो एक मनीस जायना. अरे थंय 10-12 घरां मोडली तेंचे खातीर तो कर्नाटकाचो सीएम लयलो आनी आमचो सीएम इतले लाख गोंयकार आमचे भायर आसा. कित्याक आनी हे इफेक्ट जातालो ओसीआयचो इशू तेंच्या खातीर ताका सपोर्ट करनासलेलो. हो इशू पॉलिटिसायज करता तुमी. Watch on Herald TV.